मोपा विमानतळा खातीर जमीन गेल्ल्या शेतकारांक नोकऱ्यांत प्राधान्य दिवपाचें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिलां. जमीन वगडावपी शेतकारां उपरांत नोकऱ्यांत पेडणेकारांक प्राधान्य दिवपाचें मुख्यमंत्र्यान मान्य केल्ल्याचें आमदार प्रवीण आर्लेकारान सांगलें. तशेंच फुडल्या एका म्हयन्या भितर शेतकारांक जमनीचो मोबदलो मेळटलो अशेंय तांचें म्हणणें. त्या पेडण्याचे सगळे सरपंच तशेंच आनी बसन मागीर सीएमान आमकां काल खूब बरें हें दिल्लें आहा, कित्याक सीएमान सांगलां विथीन वन मंथ आमच्या पेडण्याचे लँड लुजर आहा पळय तांकां सर्टिफिकेट मेळटली. ही सर्टिफिकेट आमच्या सीएमान आमकां ती एवेलेबल करून दिल्या म्हणून हांव सीएमाक खूब मनानसून thanks म्हणटा, कित्याक ही खूब वर्साची गोश्ट आहा, कित्याक 12 वर्सां जाली पेडणेकार लोक म्हणजे ते खूब त्रास काडले तेंच्यांनी हे सर्टिफिकेट तांकां दिवची म्हणून, कित्याक ही सर्टिफिकेट तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांकां खूब बेनिफीट आहा इन फ्युचर तेंच्या भुरग्यांक जॉब मेळपाक लागून. आनी तशेंच आयज इतले जॉब्स तेंच्यांनी घेतलेले आहा ते आमकांय लिस्ट दिल्ले आहा, कित्याक आमचे ना म्हटल्यार पेडण्याचे 845 भुरग्यांक घेतलेले आहा पेडण्याचे, तशेंच 250 आमचे इतर भायले आहा सगळे.